की रचून गया परमेश्वरा वाकाना शेखांची प्रितुमिवो 대박 솔기타 가야 너웨기 로춘 가야 परमेश्वरा वाकाना शेखांची प्रितु미वो 대박 솔기타 가야 परमेश्वराच्या माना गीता गायना कोरा उरकारात नाव देवाचे पोरगोठा कारण ताचे नवेगी रचून गाया परमेश्वरा वाकाना शेखांची प्रितुमिवो 대박 솔기타 가야 너베기 रचून गाया परमेश्वरा वाकाना शेखांची प्रितुमिवो 대박 솔기타 가야 बाबाचे हानी पुताचे हानी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवेही आसो तुमचे सवे आसू. बगाड भाव भयणीनो, आज सप्टेंबराची 3 तारीख आनी आयज पवित्र सभा परब करता भाग्यवंत ग्रेगोर व्हरतो, सेंट ग्रेगरी द ग्रेट. 6व्या शेंकड्यांतलो हो भाग्यवंत पाप साहेब हाची आयज पवित्र सभा उगडास करता. सिसिली हांगासर इटालीक तो जल्मलो. गिरेस कुटुंबान आनी व्हडलें तांचें भाट बेंस ताचो तो धनी कसो जाल्लो. आपले शिकोवप रोमांक ताणें केली, व्हडली पदवी घेतली आनी रोमांचोच तो अधिकारी जालो, प्रिफेक्ट ऑफ रोम. आनी थोड्या तेंपान हें सगलें आपलें व्हडपण, गिरेस्काय, आपले भाट बेंस देवाच्या मोगा खातीर सोडलें आनी आपलें जिवीत देवाक, जेजूक आनी ताच्या वावराक भेटयलें. ह्या भाग्यवंताचो आयज आमी उगडास करतना भाग्यवंत ग्रेगोर व्हरतो, सेंट ग्रेगरी द ग्रेट. एक सोत आमी जाणा जावया. ह्या संवसारांतली गिरेस्काय न्हय पूण सर्गीचे गिरेस्काय आमी जोडूंक, आमी हारपीत जावं. हेंच करूंक ह्या भाग्यवंताक फुडें घालून, भाग्यवंत ग्रेगोर व्हरतो फुडें घालून मागुया. आनी ही पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फायद्याची जावंक आमच्या पातकांचो उगडास करून काल्तिकायेन बोक्षणें मागुया. हांव पातकी सोरपोतवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. हे बसत भाग्यवंत सदां सांकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतवेदार देव, आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. 소미야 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 가굿고 소미야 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 가굿고 그리스도
Krista kakutku, Krista, Krista, Krista kakutku. Somya, Somya, Somya kakutku. Somya, Somya, Somya kakutku. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझे पोरजेक बोऱ्याक पडटा तें सगळें तूं तिका कोनवळायेन दिताय आनी मोगान तिका चलोवन व्हरताय. भाग्यवंत ग्रेगोर श्रेश्ठ गवळ्याचे विणवणेन तुवें नेमलेल्या पवित्र सोबेच्या वडिलांक आपली जबाबदारी पाळूंक तुजो जाणवायेचो आत्मो दी. हे पोरी तिचे क्रिस्ती जिणेचे सुदारप पळयोवन तांकां सदांकाल संतोश भोगूं. आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. भागिवून पावलून कोलोस्कारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, जेजू क्रिस्त दिसोना त्या देवाचो रूपकार आनी आख्खे रोजनेचो मालगडो. ताचेच वरवीं स्वर्गार आनी संवसारान सगल्यो वस्तू रोजल्यात, दिसतात त्यो आनी दिसोनान त्यो. शिवासोनार बसपी राज चलोवपी ओदिपोती वो अधिकारी आसा तें सगळें ताचे वरवीं आनी ताचे खातीर रोजलां. सगळें रोजचे आदी तो आसा आनी तोच सगळें एकवटान सांबाळटा. पोवी सोबा ताची कूड आनी तो तिचें मस्तक. तो ओरोप देखून सोगटान पयलो जावचे खातीर मेल्ल्या मदलो मालगडो कसो तो पुनर्जिवन जालो. कारण ताची सोबें सगळी सोपूर्णाय आसची म्हूण देवाक मानलें आनी ताचीच उदेशी ताणें खुर्सार विकरायलोल्या रोगता वरवीं शांती करून स्वर्गावेल्या आनी संवसारांतल्या सगळ्या रोजनांक आपणा लागीं संधान करून एकवटोवची देवाची खोशी जाली. देवाचे उतोर्ये. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सोदगितां गावून भितर सोरात, संतोषान येयात देवा मुखार. सगळीं म्हणुया. सोडगिता गावून भितर सोरात, संतोषान येयात देवा मुखार. सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात. सोदगितां गावून भितर सोरात, संतोषान येयात देवा मुखार. जबाब. सोडगिता गावून भितर सोरात, संतोषान येयात देवा मुखार. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रोजनार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान या तोर ताचे मुखार आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. जबाब. सोदगिता गावून भितर सोरात, संतोषान येयात देवा मुखार. तो गवली आमी ताच्यो शेलयो मोयपासान चोरून सांबाळलोल्यो ताचे मुखार या. तो आमचो देव, आमी ताचो लोक, ताची पोरसा. जबाब. सोदगिता गावून भितर सोरात, संतोषान येयात देवा मुखार. ताचे दारवोटे काडून येयात, ताच्या मंदिरान भितर सोरात. देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात, सगळीं बराबर गायात नोमान.
सोबाब सोदगीतां गावून भितर सरात संतोषान येयात देवा मुखार. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो मायेमोग सासणांक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो, पेणकेचे पेणकेन तो विस्वाशी. सोबाब सोदगीतां गावून भितर सरात संतोषान येयात देवा मुखार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvespera, soy sorvespera, soy sorvespera, soy sorvespera, soy sorvespera. Soy sorvespera, soy sorvespera, soy sorvespera. Sogle nuksan sogle bolshi, foko Jezu moji greskaj. ताचे भितरी गुण राबू काळीज मोजे आशून मागता. जोय जोय सर्वेस्परा, जोय जोय सर्वेस्परा, जोय जोय सर्वेस्परा. Soy sorvespera. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसू. लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ तोमा. महिमा तुका सोम्या. फारिजेवांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी जेजूक म्हळें, जुआंव बातिस्ताचे शीस आनी तशेंच फारिजेवांचे भोवून भोवून उपास आनी मागणी करतात, पूण तुजे शीस खावून पिवून आसात तें कशें? आनी जेजून तांकां म्हळें, न्हवरो पावण्या बराबर आसतना तुमच्यान तांकां उपास करूंक लावं येत? न्हवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचे दीस येतले, मागीर ते दीस येतोच ते उपास करतले. अशी एक वोपार घालून जेजून तांकां सांगलें, कोणूच पोरन्या आंगवस्त्राक कोपो मारूंक नव्या आंगवस्त्राचो कुडको पिंजून काडिना. तशें केल्यार नवें आंगवस्त्र पिंजलें तें पिंजलें, त्या भायर ताचो काडलेलो कुडको पोरन्या आंगवस्त्राक सोरी जावचो ना. कोणूच नवो सोरो पोरन्या बुल्ल्यांनी भरिना. तशें केल्यार नवो सोरो बुल्लीं फोडून उडयतलो आनी ओतून वतलो आनी बुल्ल्यांचो इबाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या बुल्ल्यांनी भरूंक जाय आनी पोरनो सोरो पियेवून आयलेल्या कोणाकूच नवो सोरो रोखडोच बरो लागना. पोरनो सोरो अदीक बरो अशें तो म्हणटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ तो महान वाकानी दुखा क्रिस्ता. बोगाळ भाव भणितो, एका मिलिटरीच्या कॅम्पा भायर तांच्या कंपाऊंडान 2 बांक आसलेले. व्हडलो तांचो ग्राउंड आनी व्हडले तांचे बांक 2 आसले, हे वाटेन आनी ते वाटेन. आनी ह्या दोनूय बांकाशीन एक एकलो शिपाय उबो आसलोलो. आनी हे मिलिटरीचो आदलो वडील, ताची बदली जाल्ली, नवो वडील आयिल्लो, नवो कमांडर हो तांचो साहेब. आनी तो 2 दिसांनी आपली सुटी घेतल्या उपरांत त्या कंपाऊंडान भायर भोंवपाक चल्लो, पळोवपाक सगलो वाठार. आनी ताका हे 2 बांक येदे व्हडले दिश्टी पडले. आनी ह्या दोनूय बांकाशीन एक एकलो शिपाय आसा.
मिलिटरींतलो मनीस आसा ते उबे आसात आनी ताणें वचून तांची अशी चवकशी केली, तुमी हांगा कित्याक उबे आसात ह्या बांकाशीन? जायतो वेळ ताणें पळयले तांकां ते उबेच आसात. तेन्ना तांणी सांगलें, आमकां आदल्या साहेबान सांगलां हांगासर उबे रावपाक आनी हांगासर ह्या बांकार कोणाक बसोंक दिनाकाय अशें म्हूण आदल्या आमचो वडील, आमचो साहेब, आमचो कमांडर कोण आसा ताणें सांगलेलें. त्या खातीर ताची आज्ञा पाळून आमी हांगासर उबे आसा बांकाशीन. आनी आयकोन ह्या नव्या कमांडराक व त्या साहेबाक मिलिटरीच्या अजाप दिसलें. बांक आसा ते व्हडले आनी कोणाक बसप ना आनी ते राखपाक बसना जावपाक 2 मनीस दवरल्यात. ताणें तांकां विचारलें, हे कित्याक तुमकां उबे दवरल्यात, कित्या खातीर हें ताणें सांगलां? ते म्हणूंक लागले, आमकां खबर ना, ताचो हुकूम आमी पाळटा. आनी ताणें मागीर आपलो स्टाफ भितर आसा तांकांय विचारलें चवकशी करपाक, हे उबे हांगासर बांकाशीन 2 जाण दीसभर आसतात ते कित्याक? 2 दीस जाले हांव तांकां पळयतां. तांकांय ताचें कारण सांगूंक कळूंक ना. आनी शेवटी ताणें त्या आदल्या बदली जावन दुसरे कडेन गेल्ल्या त्या वडिलाक, त्या कमांडराक व साहेबाक विचारलें फोन करून, तुवें ते आमच्या ग्रावंडाचेर 2 बांक आसा थंयसर त्या मनशांक कित्याक उबे दवरल्याय? ते उबे आसतात थंयसर आनी कोणाक बसोंक दिनात त्या बांकाचेर. आनी तेन्ना तोय साहेब हांसूंक लागलो आनी म्हणूंक लागलो, आरे ती आजुनूय ते थंयच उबे आसात. हांवें ते बांक पेंट केल्ले, हांव भायर सरच्या आदीं सगळें जाग्यार घालपाक ते मातशे बुरशे जाल्ले ते हांवें पेंटींग केल्लें 2 दीस आदीं त्या भायर सरच्या आदीं. आनी ते ओले आसा पेंट, तो रंग ओलो आसा देखून तांकां हांवें सांगलेलें हांगा तांकां उबे दवरलेले आनी तांकां सांगलेलें हांगासर कोणाक बसोंक दिनाका. आनी आजुनूय ते थंयच आसात. तो पेंट केन्ना सुकलो? आनी तांकां सांग म्हणूंक लागलो. हांवें सांगलेलें ते ह्या कारणा खातीर, पेंट ओलो आसा त्या बांकाचेर कोणूय बसलो जाल्यार ते पिड्यार जातलो. त्या खातीर हांवें तें सांगलेलें. आनी ते मनीस आजुनूय थंय आसात. फुडें तोय विसरलो आसतलो, उगडास करपाक आपली गडबडीत गेलो. आनी ह्या नव्या कमांडराक वो साहेबाक ताचें कारण कितें तें कळ्ळें. मागीर बांक सुकलो पूण ते मनीस आजुनूय थंय उबे आसात आनी कोणाक त्या बांकार बसूंक दिनात. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आतांच आयकलां, तातूंत असलीच खबर आमी आयकल्या. जेजूच्या शिसां विशीं फारिजेवांच्या धर्मशास्त्र्यांच्या मनान कसलो तरी गैरसमज घुसपा गोंदळ जाला आनी ते जेजूशीन एक कंप्लेंट येवन कशे येतात आनी ते म्हणटात, पळय जुआंव बातिस्ताचे तशेंच फारिजेवांचे म्हळ्यार आमचे शीस भोंवून भोंवून उपास करतात आनी मागणी करतात, पूण तूं जे शीस तें करिनात, ते मजा मारून आसात, खावून पिवून आसात. तें कशें? कंपॅरिजन. बगाळ भाव भयणीनो, आमच्या ह्या धर्मीक वस्तूंनी आमी कोणा लागीं आमची तुळा कंपॅरिजन करूंक जायना. हें पयलीं आमी मनान धरूंक जाय. आमकां ती एक ओपार जेजूचेच आमी जाणाव. 2 जाण मनीस, एकलो 2 वसूलदार, टॅक्स कलेक्टर आनी दुसरो फारिजेव मंदिरान गेल्ले आनी हो फारिजेव मुखार सारको आल्ताराशीन कसो आसलो आनी थंयसर तो असलेंच उलयतालो, सायबा हांव मनीस असो आनी तसो सुमानाक 2 फावट उपास करतां, हांव दान धर्म करतां, हांव मागणें करतां, हांव दुसऱ्या मनशां भाशेन न्हय. आनी हो तो फाटल्यान एकलो आसा उबो, 2 वसूलदार फाटल्यान तकली खाला घालून ओगो आसलो आनी म्हणटालो, सायबा म्हजी काकूत कर. हेत्याय मनशा भाशेन हांव न्हय, ते चोर, नागवणे, अन्यायी, पुर्तवारी, हांव तसो न्हय. आनी जेजू येवपार सांगून म्हणटा, त्या फाटीं आसलेल्या मनशाक गड्डें धाडायतल्या आपली चूक वळखून ताणें देवाची काकूत करपा जोडली, पूण न्हय हाणें फुडें येवन आपलें कंपॅरिजन तुळा दुसऱ्यां खातीर केली पळय ताणें. 2 वसूलदाराक देवाची कृपा मेळ्ळी
देवाचें बेसांव मेळ्ळें, पूण हो बोडाय मारतालो, आपलें कंपॅरिजन थोडा दुसऱ्याशीन करतालो, तो देवाचे नदरेंतलो भायर पडलो. बरी हो पार जेजूनच सांगलें. जायते पावट आमी असलें जिवीत जियेता. वी टेंड टू कंपेर आवर सेल्फ विथ अदर्स ऑल द टायम्स. जायते फावट आमी एकामेका थंय आमची दुसऱ्या थंय आमची तुळा करता. हांव ताचे भाशेन न्हय, आमी ताचे भाशेन न्हय, आमचो घोराबो तांचे भाशेन न्हय. आमची इगोर्ज दुसऱ्या इगोर्जे भाशेन न्हय. आमचे इगोर्जेन सगळें बरें चलता, तांचें तितलें चलना. आमचो कोयर एकदम बरो. इगोर्जांनी बत्त्यान तें जाता, 2 ग्रूप आसात जाल्यार आमचो बरो. हांव बरो वाचपी, हांव बरें करपी, दुसऱ्या लागीं जायना. हेंच करून आमी जायते फावट जियेता. देर इज नो एंड फॉर दॅट कंपॅरिजन. चालूच आसता. आनी आयज जेजू आमकां एक सोत सांगूंक सोदता. बट वेन वी कम फेस टू फेस विथ गॉड, when I come face to face with God, the only comparison will be my life before the Lord. देवा थंय वयता तेन्ना असले आमी कंपॅरिजन आमची तुळा एका दिसा करूंक जावची ना. हांव असो आसलो, दुसऱ्या भाशेन न्हय आसलो, तें देव तुजें आयकोचो ना. म्हणटकूच आमची तुळा, आमचें कंपॅरिजन आमचेच सोबें आसूंक गरज. आमचेच थंय हांव कसो जियेला. आनी जेजू आमचे काणयो आयकोंक निमाणो आसचो ना. जेजू आमकां विचारतलो, हांव भुकेल्लो तानेल्लो, तुवें कितें तरी केलाय. आमचें कांय आयकोचो ना. हांवें इतलें केलें तितलें केलें, हांव तांचे भाशेन हांचे भाशेन न्हय, हें सांगूंक जेजू आयकोचो ना. कोण आयकोचो ना. आनी हें आमच्यान सांगूंक जावचें ना. हें कंपॅरिजन आमचे थंय आमी करूंक गरज. हे फारिजेव धरून हें करतात. दुसरे सुवातेर ह्या तांच्या ह्या प्रश्नांक जेजू जाबाबूय दिता, बरो जाबाब दिता. तो म्हणटा, जेजून तांकां म्हळें, न्हवरो पावण आसतना तुमच्यान तांकां उपास करूंक लावं येत. न्हवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचे दीस येतले, मागीर ते दीस येतोच ते उपास करतले. जेजूच्या काळार काजाराच्या घरांत उत्सव चलतालो. आनी तो उत्सव तेंचे सेलेब्रेशन 8 दीस चलतालें. ते सुमानभर आमच्याय घरांनी आदी तेंच जातालें. सोयरे दायरे आमच्या घरांनी येताले. कोणाक माटो घालूंक जाय थोडे माटो घालताले, थोडे रांदपाक बिजी आसताले, दुकोर मारूंक जाय आसलो, आनी कितें साफ सफाई करून आदींच आमच्या घरांनी सोयरे आसताले. आनी काजार जाल्या उपरांतूय मागीर ते आसताले. आस्ते आस्ते मागीर एक सुमानभर जाता म्हणसर एक एकलो आपापल्या घरा वयतालो. आतां घडये तें जायना. आमचें सगळें केटरिंग वाले आसात, हॉल वाले आसात. ह्या वस्तूंची आमकां गरज ना कशी दिसता. आनी सोयरे आमच्या घरांनी येयनात. येयले जाल्यार फकत काजाराक येतात. ते जाल्यार रेस्पेराच्या मिसाक न्हय, मागोवंक न्हय, पूण हॉलान जेवपाक. पूण हांगासर हें जाल्लें, हे 8 दीस मागीर तांच्यान दे वर एक्झेम्प्टेड फ्रॉम अदर सेलेब्रेशन्स. तेंचें हें फुंगसांव चलता म्हणटकूच तांकां हो कायदो लागू जायनासलो. उपास करप, तापास करप, आनी तितूंतले दे वर एक्झेम्प्टेड. तांकां सूट आसली हातून. आनी तेंच जेजू तांकां सांगता, न्हवरो पावण्या बराबर आसो तांच्यान उपास कशें करूंक येता. म्हणटा न्हवरो म्हणटा तो कोण? हांव. देव आमचे मदें आसता तेन्ना सगळी खुशालकाय. देव आसा, येयलो देवाचो पूत. आनी हेंच आमकां आयच्या पयल्या वाचपान सांत पावलू सांगता, जेजू क्रिस्त दिसो ना त्या देवाचो रूपकार. ही इज द इमेज ऑफ एन इनविजिबल गॉड. देवाचो रूपकार. देव आसा हांगासर. तांणी वळखून घेतला, तुमी वळखूंक. जेजू क्रिस्त दिसो ना त्या देवाचो रूपकार. ताचे वरवीं स्वर्गार संवसारान सगल्यो वस्तू रचल्यात. ह्यो वस्तू सगल्यो जेजू वरवीं आयल्यात, म्हजे वरवीं आयल्यात. दिसता त्यो आनी दिसनात त्यो, शिंवासनार बसपी, राज चलोवपी, अधिपती आनी अधिकारी, सगळें ताचे वरवीं आनी ताचेच खातीर रचलां. वी आर क्रिएटेड थ्रू हिम एंड फॉर हिम. म्हणटकूच हो जो सोडवंडार येवचो आसलो तो आयलो आनी तांणी वळखून घेतला, तुमकां वळख. त्याच खातीर ते आयज उपास बिपास तांकां तें लागोनात. दे आर एक्झेम्प्टेड.
देवा बरोबर आसात. उपास केन्ना करतात? देवाक घेवपाक येवकार दिता पळय दिवचे आदीं आमी क्रिस्मसा आदीं 1 म्हयनो एडवंट सिजन आदवेंताचो काळ पाळटा आनी आदवेंत जावन आसा प्राचिताचोच काळ कसो, मिनी लेंट इंग्लीश भाशेन म्हणटात ताका, धाकटो प्राचीत काळ. आनी ती गायनाय आमी तो ये सोमया आनी कितें. आनी जेन्ना क्रिस्मस जाता त्या दिसा सावन क्रिस्मस सेलेब्रेशन सुरू. क्रिस्मस जालो आनी ह्या खातीर आयज देव आयच्या सोमारा दीस आमी नियाळ केल्ली जेजो देवस्थानांत जेजो देवस्थानांत गेल्लो आनी थंयसर बसलेल्याशीन ताका एक कवळो काडून दिलो. इसायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलेलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेश्वराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयत्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक आनी सर्वेश्वराचे मजतीचें वरोस कोडीत करूंक ताणें म्हाका धाडला. हें जेजूची उतरां जी कितें इसायास प्रवाद्यान जें बाकीत केल्लें सांगलेलें, हो मेसियास येतलो तो येयलो हांव तो. जेजू फुडें म्हणटा पुस्तक कवळून काडून तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो आनी सगल्यांचे दोळे ताचेर आसले. तेन्ना जेजून म्हळें, तुमी आतांच आयकलां तें शास्त्र लिखीत आज खरें जालें. जें कितें ह्या प्रवाद्यान इसायास प्रवाद्यान सांगलेलें तें म्हजे वरवीं खरें जालें. हो तो न्हवरो आसा तांच्या बराबर तांणी वळखलो. द फेरिसीज डीड नॉट रेकग्नायज जीजस. तांणी ताका वळखूंक ना. दे डीड नॉट इवन अंडरस्टँड हिम. आनी ह्याच खातीर आमकां त्या शुभ वर्तमाना फुडें मेळटा, हो थोवयाचो पूत न्हय, हो आनी कोणाचो पूत न्हय, हाची हाका आमचे तांची घरची आमच्या बराबर आसा ती जाणवाय खंयची हाका. आनी निमाणें मागीर त्याच शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां ताका भायर घातलो, चाळवलो लोक तो, कित्याक तांकां मानून घेवपाक तें जायंक ना. वळखोंक ताका हो देवाचो पूत आसा, येयलो आमचे मदें. आतां उपास तापासाचो काळ न्हय, क्रिस्मस सेलेब्रेशन सुरू. आमी जाणा क्रिस्मसाक दीस सावन मागीर नवीं गायनां खुशालकायेचीं आमी गायता. हो तो जेजू आयज शुभ वर्तमानांतल्यान आमकां हें सोत सांगूंक सोदता. न्हवरो पावण्या बराबर आसतना तुमच्यान ताका उपास करूंक लावं येत. तांचे मदलो वतो म्हजे दीस येतले तेन्ना ते दुखी जातले, पूण आतां न्हय. बांक सुकलो, रोंग सुकलो, पूण ते मनीस उबे आसात. न्हवरो आयलो, जेजू देवाचो पूत मेसियास ताका रावताले ताची खबर प्रवाद्यांनी गेल्ली, तो पावलो, हांव तो, पूण ह्या मनशांनी वळखूंक ना. ते आजुनूय उपासूच करून आसा. पेंट सुकला, तांचें उबें रावप थंयच आसा. न्हवरो आयलो, देव आयलो तांचे मदें, पूण वळखना. हेंच जेजू तांकां सांगता आनी मागीर फुडें एक ओपार घालून तांकां सांगता, नवी दिश्ट तुमी घेतल्या शिवाय वी हॅव टू रिन्यू आवर फेथ विजन. तेन्नाच देव कोण, जेजू कोण तें समजतलें. तें ना जाल्यार आमी आदलेंच घेवन तुमचे आदल्यो चाली रिती कितें आसात तातूंतूच तुमी घुस्पोन उरतल्यात. आनी जेजू हे आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा एम्प्टी ओबिडियन्स, पोकळ आज्ञा पाळप, हें जेजू तांच्या तोंडार मारता. जीसस एप्रोच्ड पीपल विथ अ ब्लू प्रिंट ऑफ अ न्यू एज. नवो काळ सुरू जाला आपणा वरवीं आनी तातूंत सगल्यांचो आस्पाव जाला. पयल्या वाचपांत आयज आमी आयकलां, सगल्यांक पयल्या वाचपांत आमी आयकलां ते भाशेन तांचे आदीं तो आसा आनी तो सगलें एकवटान सांबाळटा. Jesus criticized the shallow and external display of fasting. Joy is primary and necessary parts of a Christian life. खुशालकायेचो काळ देव आमचे मदें आसा, हें तुमी वळखूंक ना. आनी ओपारी घालून जेजू सांगता, मोगाळ भाव भयणीनो, आमचोय जायते फावट आमी हो भावार्थ जियेतना जायते फावट आमी आदलें कितें आसा चाली रितीचेर चड आमचो भर
पूण जेजूक आमचो व्हडलोसो देवाच्या उतराक जागो ना. नवो सोरो म्हूण आमी आयकलो. नवो सोरो म्हळ्यार ही नवो संदेश, जेजूचो न्यू मॅसेज, तें आमी ओळखूंक वो मानून घेवपाक आमी फाटीं, पूण हेर चाली वस्तू रिती करपाक आमी मुखार. ताचे वरवीं जायते खोट्यो देखी आमच्या धर्मान वो आमच्या धर्मीक चाली रितींनी भितर सरले आनी त्यो आमी सांबाळून आसा. तांची आयज गरज तेन्ना. देखीक आमच्या फेस्तां परबांक आमी फोग लायता. फोग म्हणटा तो आमी जाणा पयलेंच वातावरण प्रदुशीत जालां, बिगडलां, पॉल्युटेड जाला आनी तातूंत हो विखाळो ह्या फोगांतल्यान आमी धुंवर सोडटा. गाडयो आमच्यो चलता तातूंतल्यान कार्बन मोनॉक्सायड सोडीत आहा. तातूंत मागीर हो फोगाचो फोग लायता हांव तातूंत फेस्तां परबाचो म्हळ्यार जेजू जल्मल्लो तेन्ना फोग आसलो काय, कोणें फोगेट लायली, गोर्नाल फोजणें लायिल्लें ना. हे फोग आयलो त्या काळार घडयाळ नासलें लोकांक. आयज सगल्या लागीं घडयाळां आसात. टायम आमी जाणाव केन्ना कितें जाता तो फार्मांक फोजणें लायताले ते त्या खातीर लोक्या गांवांक कळपाक. लोक सगलो आपआपल्या वावरांनी बिजी आसतालो, कोण शेतान, कोण आनी खंयसर. त्या फार्माचो आवाज आयकल्या उपरांत लोकांक आयज फार्म, आयज फाल्यां तावन नोवेना सुरू. अशेंच आमच्या गांवांत, आमच्या गोंयांत कांय वर्सां फाटीं एक घडणी जाल्ली. एका वर्सा एका गांवांत कोण मुखार सरूंक ना फेस्त करपाक. गांवचे वडील एके भाटकान निशीन गेले. आदीं फेस्तां फकत भाटकार करताले पयशांवाले, गरिबांक ते तांक नासली, कित्याक प्रेजिडेंट. आनी तांचें मागीर कॉम्पिटिशन, हांवें इतलें ताणें कितलें केलां ताचेहून सुबेज. आनी ते गांवांत एक भाटकान आसली, ताजे भाटकान्नीचें नांव फिलोमेन. तिका फिलू भाटकान म्हणून पाचारताले. ती वचून ताका सांगलें, पळय ह्या वर्सा फेस्त करपाक कोण ना, तूं कोत्ताय. आनी ती म्हणूंक लागली, वय वडे कशेन. तेन्ना तांणी सांगलें, ह्या फेस्ताक फोजणें लावंक जाय, फार्म अमक्या दिसा. तिणें म्हणलें, कितले लायतात फोजणें. तांणी सांगलें 2 फार्मा दीस फोजणें 2 लायले म्हणटकूच लोकांक कळ्ळें आयज फार्म. तिणें सांगलें 2 नाका 4 लायात, हांव फारीक कोत्ता पयशे घे. 9 आनी 2चे 4 तुमी लावपाचे. तितले आदले 2 कोंता येना, डबल. आनी वो फार्माचो दीस आयलो माडयेचो आनी ढाम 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 करून 4 फोजणें जाले. लोक शेता भाटांनी आसलेलो कळ्ळें आनी आबूज जालो. 400 ह्या वर्सा फोजणें अशीं 2च मारताले. आनी कोणें विचारलें खंय, अरे ह्या वर्सा फेस्त कोण कोत्ता तर. तांणी सांगलें, ह्या वर्सा फिलू भाटकान कोत्ता. फुलू, तातूंतल्यान ही म्हणणी आयल्या, फुलू कुस्तार फोजणें मारप. जायते फावट ह्यो वस्तू करून व्हरत नासलेल्यो भितर हाडून आमी सगळें देवाचें बरेंपण आमी घेयना. ह्या वस्तूंतल्यान हे एक देख, कितल्योच देखी आसात, दितलो जाल्यार तें आमकां चड गरजेचें आसा. देवाचें उतर, देवाची शिकवण पवित्र सभेची ती आमकां नाका. कितें आदोल बदल जाता तें आमकां मानून घेवपाक आमी तयार न्हय. फारीक देवा भाशेन नवेपण कितें आयलां तें मानून घेवंक आमकां जायना. फादर कोण हें बदलणी करपाक, पॅरीश कावन्सील कोण हें बदलपाक, फाब्रिकाचे मनीस कोण, आमी आदींसान हें चलत आयलां, हें आतां कित्याक बदलप. ही आयज आमची उलोवप चिंतप फारीक देवाचें. तें जेजू आयलो उपास करपाची एक तपास गरज आसा उपास आमकां. पूण तातूंत तीच आमची पडटी न्हय. आमी कितले ओतमीक, कितले भाग्यवंत पळय तें दाखोवपाक हांव उपास आनी मागणी करता ताचेर. ती एक उपाय कसो. पूण तेंच होल एंड सोल न्हय, हें ह्या मनशांनी केल्लें. तर आयच्या दिसा जेजू एक बरी देख दिवन कितें गरजेचें आनी तें जाल्या उपरांत समजणी नासतना आमी कितें करचें न्हय. आनी समजल्या उपरांत त्यो वस्तू ते भाशेन आमी करूं. नाजाल्यार ह्या फारिजेवा भाशेन आजुनूय उपास देव आयलो, देव भोंवता तांचे मदें, सगळ्यो वचापां विस्मितां करता जेजू वरवीं, तरूय पण ते उपास तापास करता. खुशालकायेच्या समयारूय तेंच. तर आमी
आमच्या ज्यो कितें चाली रिती आमी जाय त्यो सांबाळल्यात पाळल्यात गरज ना गरजे भायल्यो आमच्या ओत्मीक वाटेन खंयचेच वाडावडीक त्यो उपकारनात त्यो आमी सोडून दिवंक आनी एक जेजूच्या शिसा भाशेन जेजू सांगाता तो आमचो ओरोम इज दी आल्फा एंड ओमेगा तो आमचो ओरोम तो शेवट आनी कितेंय करता हांव तें ताचे खातीर फॉर हिम ताचे खातीर आमकां मानव आनी कोणाक नांव जोडपाक ताचे खातीर आमी तें करूं आनी एका दिसा खरो ताका आमच्या ह्या सगळ्या आमी कितें करता तातूंतल्यान धर्मीक चाली रितींतल्यान खरो मान मेळूं आनी आमकांय तातूंतल्यान देवाची कृपा आमी जोडूंक पावूं आयज आमी परब करता तो भाग्यवंत ग्रेगोर द वर्तो ताची मजत मागून ही मिसाची भेट फुडें व्हरूया. उबी रावन थोड्योश्यो गरजो दोनया देवा फुड्यान घालुया. ह्या आधुनीक काळार आमचो बावाट बरे भाशेन घेवंक नवो उपाय आनी सुचोवण्यो पवित्र सभेंत हाडूंक आमच्या धर्मीक वडिलां खातीर मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ही ऐकून घे. पवित्र सभेच्या वेळा वेळार जी बलदोपां जातात तीं आमी उक्ती मनां मानून घेवंक आनी आमचो बावाट ह्या काळार अदीक गोड करूंक आमकां पवित्रायेची जाणवाय मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ही ऐकून घे. ओनोत नासलोल्यो आदल्यो चाली रिती अदीक म्हत्व दिवन आमचे फुडले पिणकेक आनी आमी बावाटान फाटीं वरनात जावं पूण नवें मन आपणावंक आमी सगळीं बावाटां मुखार वचूंक आमकां पवित्र आत्म्याची श्रुती मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ही ऐकून घे. भोव मोगाळ बापा भायल्यो वस्तू करून तुका मान हाडूंक न्हय पूण तुज्या उतरा पोरमोणे तुज्या पुतान हाडलेलो संदेश घेवंक तुज्या पुताक खातीर आमी वावरूंक आमकां तुवें उलो मारलाय आनी तेंच करूंक आयच्यो आमी थोड्यो गरजो तुज्या फुड्यान आमची मागणी दवरल्यान ती आयक ताका चितान चित दी आनी आमकां ती शार्ती पावय म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. बापाक माना कोण कोण बायलो जाय काळजाची कोरी भोक्ती ताका नाका बलिदाना जाय भेल्याची दया प्रिती मोगाल बापा मानून दोघे मोगान केल्ली वेदोनी मोगाल बापा मानून दोघे मोगान केल्ली वेदोनी मोगाल बापा मानून दोघे मोगान केल्ली वेदोनी मोगाल बापा मानून दोघे
मोगान केली वेदोनी म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या भल्या खातीर आमच्या अनेक बोज सर्वेस्पर मानून घेवंक सर्वेश्वरा जेजूच्या योजना वरवीं सगळ्या संवसाराचीं पातकां तुवें काडून उडयलीं. तोच योजना आयज भाग्यवंत ग्रेगोरीचे परबे समयार आमी तुका भेटयता. तातूंत वांटो घेवन आमकां सगल्यांक तुजें बोगसणें आनी शुभां जिवीत मेळूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोबें आसो. तुमचे सवे आसू आमची काळ जावं बहारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काडे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ग्रेगोर व्हरतो तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब समोरुंबूंक आमकां तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळटाय. देखून देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povi, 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 Dolbaraco sorvespo tu. Sorgani संसार बोलला तुझ्या वैभवा. वै बोलला तुझ्या वैभवा. सर्वेस्पराचे नावी येतात काजो. उत्सर्गी दुखा चोयजो. उत्सर्गी दुखा चोयजो. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरोन सोंसुकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कोड तुमचे बसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत निवारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगोटोया. सोम्या जेजू तुझे मरण मी समरमता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगोटा. तुझ्या येण्या आमी वत्रे बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी को जिविताचो उंडो आनी की सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरे आमच्या गवळी बापाक आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखां मोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजो वरवीं त्याच जेजो सांगात जेजो ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. जेजून शिकयले मागणे म्हणटना जी नवी शिकवण नवी बदलपां पवित्र सभेन कितेंय जातात ती आमी उक्त्या मनान मानून घेवंक जी पवित्र सभेची शिकवण येता ती उमेदीन उर्बेन आमी ती घेवंक आनी आमचो बावाट सुदरावंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय समका येवं, तुझे कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणीक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजो क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजो क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक मोळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दी. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची गाकूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची गाकूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली हो तो बासायलोलो मेसियास प्रवाद्यां वरवीं आमकां मेळ्ळो. ताची खुशालकाय ताचे शिकवणेंतल्यान भोगूंक आनी ताचे खरें शीस पाटलावदार कशें जिवंक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तूं भितर म्हजे फावना पूण तुज्या कातरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या कुंबल्या भुकेन आमी मरता. जेजू आमच्या हुंड्या तुजेच फाटल्यान येता. जेजू आमच्या कुंबल्या भुकेन आमी मरता. जेजू आमच्या हुंड्या जिविताच्या उगट्या मार्गा जेजू आमचे विसवासता. अरण्यांतल्या सुख्या जाग्या जेजू आमचे उदकातिका तुजेच फाटल्यान येता. जेजू आमच्या कुंबल्या भुकेन आमी मरता. जेजू आमच्या हुंड्या प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा तुजो पूत जेजू तुजो पूत आमचो एकलोच गुरू आनी तोच आमच्या आत्म्याच्या पोसणांक तुवें दिल्लो जिवो उंडो. ताचे कडचें तुजें संपूर्ण सोत शिकूंक आमकां उर्बेन बोर
आनी त्या स्वता प्रमाणे माये मोगाच्या कोरण्यांनी आमचें जिवीत फळादीक करूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां घोटाय दी ही आमी मागता भाग्यवंत ग्रेगोरीचे परबे समयार तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसू. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात जेजूची हाडलेली खुशालकाय सदांच जिवितान भोगूंक आनी ती दुसऱ्यांक वांटूंक ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वेलांकांनी सायबिणीक नोवेनाचे मागणे हे भोव पवित्र हे पवित्र आंकवारी आंकवारी जेजूची माय जावच्या सासनांक सासनांक तुका तुका पवित्र त्रित्वेन पवित्रित्वेन विचून काडली. आमी तुजी खालती चाकरां तुका आमचें समर्पण करता. देवाच्या पुताक तुज्या कुसव्यांत हाडून ताका जोल्म दिवंक तुका संतोष भोगलो. तो संतोष आमी तुका परत दिवंक आनी तो वाडोवंक आमकां बळ दी. दुखी खोती सांपडलेल्यांचे मोगाळ माये आमच्या गोरसांनी तुजी मोजत आमकां दी. तुज्या पुतान मुळां मागात आनी तुमी घेतल्या हे ताचे पासावणेचे आमी विस्वास ठेवता. तुज्या पदवेदार बोळान आमकां पाव म्हूण आनी ह्या नोवेनान मागता ते उपकार देवाचे खोशे प्रमाणे मेळून घे म्हूण आमी वडेल आन्विकायेन तुका प्रार्थिता. आमची गरज ह्या वेळार सुर्गीची आवय मुखार कितें आसा जाल्यार घालुया. मोगाळ माये तुजो मोगाळ पूत तुज्या कुसव्यान आसलो तेन्ना तुजे निर्मळ काळीज स्वयंबा वर्त्या मोगान आनी संतोषान बोल्ले. तशेंच आमचो बावाड आनी विस्वास स्वर्गीच्या बापाचेर थीर कोर आनी आमचें काळीज मोगान बोर. नोमान वरी एक कृपेन बोलोले सर्वेश्वर तुजे सावस्त्र्यां भितर तूं चुदय आनी चुदय तुजे कुशीचें फळ जेजू. भगीन मरे देवाचे माये बापिया गाती विनंती कर ताने आमच्या न चळार मे. नोमान वरी एक कृपेन बोलोले सर्वेश्वर तुजे सावस्त्र्यां भितर तूं चुदय आनी चुदय तुजे कुशीचें फळ जेजू. भगीन मरे देवाचे माये बापिया गाती विनंती कर ताने आमच्या न चळार मे. नोमान वरी एक कृपेन बोलोले सर्वेश्वर तुजे सावस्त्र्यां भितर तूं चुदय आनी चुदय तुजे कुशीचें फळ जेजू. भगीन मरे देवाचे माये बापिया गाती विनंती कर ताने आमच्या न चळार मे. हे देवाचे माये गाब्रिएल देवदूतान तुका कुरपेन बोललेली म्हूण पाचारली. या ताच्या नोमानाक आमचोय नोमान एकठांय करून आमी तुका वाकाणटा. संसार सोरो आमी तुका पोरकोण दिता. दुखेस्ताचे उजवणदारे तुज्या पदवेदार मोसोतीन मागलेली देणी आनी उपकार आमकां मेळून दी म्हूण आमी तुका विनयता. मारिये आमचे मोगाळ माये तुज्या दुलोब हातान आमचो आत्मो आनी कोड घालता. जागेन न्हिदेन वावरान विसोवान सदांच तूं आमचे सोरशीं राव. कोश्ट आनी उस्के जिवीत आनी मरण तशेंच सूख आनी दूख तुजे स्वाधीन करता. सगळे जेजू खातीर तुजेंच करून घे आनी आमकां सासनांक लाभता तशें जावं. भाग्यवंत बेर्नादाचे मागणी. हे भोव कोनवाळे आंकवार मारये उगडास कोर की तुज्या कोपांत येतल्यान तुजी मजत मागतल्यान आनी तुजो आदार सोदतल्यान तुवें तांकां आदार दिनासतना दवरलाय म्हूण केन्नाच कोणे आयकूंक ना. ह्याच बोरवाशाचे कृपेन आमी तुजी वेंगेंत येता. आमी पातकी तोरूय तुजे मुखार उबे रावता. देवपुताचे माये आमच्या मागण्याची बेपरवा करिनाका पूण तुजे काकुतीन तें आयक आनी फळादीक कोर. आमेन.
주지 부모가 고르게 마카두제 바 Tamahe ugras tuzo Santos moche chinezo Aunidon Daptos dole Koslevi Etos vole Nide tuhui Buscamos Kosoko Tomok tuzo Avnidon Daptos dole Koslevi Etos vole Nide tuhui Buscamos Kosoko Tomok tuzo